1 किलोमीटर मेळपाक गेल्ले आयज कितें आलो विशय? आयज आमच्या पेडणेच्या विशय घेवन आयज आमी सीएमा कडेन तशेंच आमचे सगळे आमचे टॅक्सी ड्रायव्हर कित्याक जे मोपा इंटरनॅशनल एअरपोर्ट जो आयज आमचो मनोहर इंटरनॅशनल एअरपोर्ट जो आसा त्या कडेन पयलीं जो रोड आसलो स्टार्टींग जेन्ना मोपा स्टार्ट जावच्या पयलीं लिंक रोड स्टार्ट जावच्या पयलीं तो रोड आसलो तो म्हाका दिसता खंय तरी आमच्या सिवील एविएशन हेंच्यांनी नोटीस काडली कितें तो रोड बंद करपाचो आनी गेट ते आसत आनी जे पळय आमचे ड्रायव्हर आहा स्थानीक लोक आहा ते सायडीन तांकां धाडपाचें ना म्हणून अशें तेंच्यांनी हें केल्लें आहा. ताका लागून हांव सगळे ड्रायव्हरांक घेवन आयज आमच्या सीएमा कडेन येयल्लो. जे सीएमान सांगलां कितें ऑलरेडी आपूण तेंच्या कडेन उलयता तो रोड बंद जावचो ना आनी हांवूय सगळ्यांक सांगूंक सोदता जे आयज म्हाजे ड्रायव्हर भाव सगळे जाण आसा म्हाज्या वांगडा तांकां सांगूंक सोदता जे पळय जेन्ना सीएम कितें डिसिजन घेतलो त्या डिसिजनाचेर आमी ते हें करतले कित्याक आमी तो रोड बंद करूंक दिवचे ना. जे पळय कितें हें आसा तो डिसिजन सीएम घेतलो. तुमकां सांगलें तें पयलें? न्हू पयलीं आमकां कांयच हें करूंक ना म्हाका जाल्यार कांयच सांगूंकूय ना ते रोड तो बंद करता म्हणून. खूब पयलीं हेजो विशय जाल्लो खूब वर्सां पयलीं म्हाका दिसता खूब म्हयन्या पयलीं म्हाका दिसता हो विशय जाल्लो कितें तो रोड बंद करपाचो आसा म्हणून. पण डायरेक्ट सिवील एविएशनान तेंच्यांनी नोटीस धाडली कितें हो रोड बंद करता म्हणून कित्याक म्हाका तें इंटिमेशन कांय दिवंक ना. ताका लागून सीएमाकूय हांवें ऑलरेडी सांगलां सीएमान सांगलां तांकां घेवन बसता आनी तेंची मिटींग घेता आनी मागीर आमकां परत आपयता आनी तो रोड आहा तो हांवें सांगलां कितें तो बंद जावंक जायना. जे आयज आमचे भुरगे वयतात ते सायडीसून वयतात जे ड्रायव्हर ते पत्रादेवीसून आमच्या एअरपोर्टाक येता जाल्यार तांकां कमीत कमी 31 किलोमिटर तांकां डिस्टन्स जातलो. ताका लागून तो रोड ओपनूच आसचो आनी जे पळय ते सायडीन सरावंडींग आहा तांकां नाजाल्यार तेंच्यांनी कार्डां बी कितें हें करची जे पळय तांकां इजियस्ट वे आसा पळय ती तांकां ओपन दवरची. आमदार बाबू वाय एवरी नाव एंड देन तुमकां रस्त्यार येवचें पडटा बिकॉज ऑफ दीस इशू? फायनली मोपा एअरपोर्ट जाल्लो तुमच्या बऱ्या खातीर गोंयच्या बऱ्या खातीर लोकांक लोकल्स आहा पळय तांकां हें कितें एवरी नाव हे कितें आहा पळय हे सगळे कन्फ्युजन जाल्लें आसा. जे पयलीं कितें हें केलां जेन्ना मोपा स्टार्ट जाल्लो त्या टायमार तेंच्या कडेन तसो एग्रीमेंट जावंक जालो लोकल बॉडी आमच्या तशेंच आमचे लोकल आमच्या सगळे आहा ते पंच सरपंच सगळे मेंबर्स तशेंच आमचे लोकल लोकांकूय घेवन ते डिसिजन जावंक जाल्ले. ते मेंबर पयलीं कोण आसलो पळय स्थानीक आमचो MLA आसलो पयलीं वॉटेवर इट इज ते सांगतात तेणी घेवन हे लोकांक घेवन बसोन तेज्या कडेन एग्रीमेंट करूंक जाय आसलो कितें लोकांक कितल्यो टॅक्सी आमच्या लोकांच्यो लागतल्यो कोणाच्या प्रॉपर्टी गेल्या तेंचे पयशे केन्ना मेवतले हे सगळे तेजे एग्रीमेंट जावंक जाय आसलो पयलीं. ताका लागून हे सगळे आतां मॅश जाल्ले आहा. ताणें करूंक ना म्हणटा ना ताकाच लागून हे आयज आमकां धांवचें पडटा हांगा ह्या न्हू तें पयलीं केल्लें जाल्यार तें कांयच हें जावचें नासलें पेडणेकारांचें चिंतलें ना. हां तशेंच जालें न्हू तोच विशय जालो न्हू. म्हणजे हितूनय तूं बाबूक ब्लेम करता? ना हांव कोणाक ब्लेम करिना जे कोण आसलो पयलीं तेजे म्हणटा तोच आसलो न्हू? हांव नको नको सरकार आमचें आहलें पण त्या टायमार ते डिसिजन जावंक जाल्लें त्या टायमार जावंक ना ते आतां म्हाका जितली खात्री आहा पळय ज्या आतां आमचो सीएम आहा डायनेमीक तो आमचे प्रॉब्लम सॉल्व करून दितलो. आदल्या आमदाराची मिस्टेक खातीर हेंकां भोगचें पडटा सगळे आयज पेडणेकारांक भोगचें पडटा न्हू. तो आयज आमच्यो कितल्यो लोकांक असो नोकऱ्यो पासून लागूंक जाय आसल्यो कसल्यो नोकऱ्यो लागूंक जाय आसल्यो हे सगळे तेजे पयलींच एग्रीमेंट जावंक जाय आसलो न्हू. पूण तो कित्याक म्हणटा तर आपण पेडण्या खातीर एअरपोर्ट हाडलेलो लोकां खातीर नोकऱ्यां खातीर लोकां खातीर आसचो ना तो आपल्या स्वता खातीर केल्ले आसतले. तो रोड आतां एअरपोर्टल्या भितरल्यान वयता भायर जो पयलीं रोड आसलो पळय एअरपोर्टसून भायरसून आसलो तो लिंक रोड जालो पळय तो वयरसून जाला आतां लिंक रोड हायवेसून जालो हायवेक टच जालो. तो इजियस्ट वे कितें आतां लोकांक आमच्या कोण आहा ते आमच्या पत्रादेवी सरावंडींग पंचायत वारकण म्हणा काय मोपा हे वोझरे हे सगळे ते आमचे सकयल्या रोडांसून येतात न्हू. ताका लागून तो रोड ओपन हांव जाल्यार तो रोड बंद करूंक दिवचो ना हें म्हाजें नांव कितें गांवचें रोड वयता नागजर टू शेमेच्या आडवान सर परत तुमकां आपयल्या सीएम परत आपयल्या सीएमान पयलीं मिटींग घेता म्हणून सांगलें तेंच्या कडेन परत आमकां आपयल्या. ओके थँक्यू.